गोय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या 11व्या दिसाचो नियाळ. गोय विधानसभेत ओबीसी नोकरी आरक्षणाचेर प्रस्न आयज आमदार विजय सरदेसाय हांणी उपस्थित केलो. ओबीसीची जनगणना करून तांकां विशिष्ट आरक्षण दिवचें अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. तशेंच सरकारी नोकरीन जातीचेर आधारीत जे आरक्षण आसता त्या प्रमाण नोकर भरती कित्याक जावंक ना काय असो प्रस्न तांणी उपस्थित केलो. गोंयांत सध्या पुलीस खातें, भलायकी खातें, MTS, शिक्षक अशे 8,325 पदां आसात. तातूंतलीं 2,701 ही आरक्षीत पदां आसात. मागीर तीं भरपाक सरकार उणो कित्याक पडटा काय असो प्रस्न तांणी केलो. सरकारी खात्यांची फाटल्या 5 वर्सांत रोस्टर रिवायज करूंक ना अशें तांणी म्हळां. राज्यांत ओबीसी तशेंच हेर जमातीचें पुनर्लोकसंख्या सर्वेक्षण जावचें अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. ह्या वेळार केंद्रान सुरू केल्ल्या जनगणनेंतल्यान राज्यांतल्या ओबीसी आनी हेर राखीव वर्गांतल्या टक्केवारीचें स्पश्ट चित्र मेळटलें, कारण सद्याचो आंकडो निश्कर्शहीन आसा अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. जाल्यार सध्या सरकारा कडेन ओबीसी तशेंच हेर आरक्षीत जातींची जी लोकसंख्या आंकडेवारी आसा ती सेंटर फॉर डेव्हलपमेंट प्लॅनिंग अँड इव्हॅल्युएशनाच्या अभ्यासाचेर आदारीत आसा अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. सध्याच्या 27% ओबीसी आरक्षणाचे निकशाचेर आमदार विजय सरदेसाय हांणी प्रश्नचिन्ह उबें केलें. लोकसंख्येविशीं उलयतना गोंयांत 27% ओबीसी, 10% मुसलमान, 23% कॅथलीक आनी 12% आदिवासी आसा अशी माहिती सभाघराक दिली. ही आंकडेवारी सारकी ना असो दावो तांणी ह्या वेळार केलो. जाल्यार मुखेलमंत्र्यांनी केंद्र सरकाराचो जनगणना अहवाल 2027 जातलो त्या वेळार गोंयची आतांची प्रत्यक्ष लोकसंख्या कितली आसा ताचेर चित्र स्पश्ट जातलें अशें म्हळां. भंडारी समाजाक अशें दिसता की हो 27% जो हे सर्वेन हाडला हो फिगरूच पयलो सारको ना आनी तांकां आनी 18 जाती बरोबर क्लब करप म्हळ्यार तांचेर अन्याय जावप हो भंडारी समाजाचो स्टँड आसा. सो तांचो डिमांड आहा स्पीकर सर की कोटा विदीन कोटा म्हळ्यार कोटा भंडारी समाजाक 27% ओबीसीचो सेपरेट कोटा दिवचो. स्पीकर सर आता ह्या समाजाक 3 असोसिएशनां आसा आनी ताजे लिडर व्हडले व्हडले हांगा पसून आसात. स्पीकर सर हे 3 असोसिएशनां तुमच्याच वेळार जाली. एक असोसिएशन आहा ते फुटून 3 जाली. आता 3 जावन तांचे समाजाक न्याय मेळ्ळो काय कितें हो प्रश्न आहा स्पीकर सर. सो हांव मागता की तुमी ह्या असोसिएशनांक कॉन्फिडन्सान घेतले इन मॉनिटरिंग द रिजर्वेशन रोस्टर ऑर डिसेमिनेटिंग इन्फॉर्मेशन की तरणाट्यांक जांकां नोकऱ्यो जाय की बाबा ही नोकरी आसा म्हणून सांगपाक हे डिसेमिनेट करपाक तुमी तांचो हेल्प घेतले काय तुमी ब्रिटिशा भशेन डिवायड एंड रूलूच करतले. विदीन कोटा हे आतून पर्यंत आमचे कडेन कशें हे आयलेत ना. दुसरी गजाल आसा की कोटा विदीन कोटा जाय जर जाय जाल्यार एक परिपूर्ण सर्वे सेन्सस हो परत एक फावटी येतलो. 1-2 वर्सांनी येवनी. हे कोटा विरुद्ध कोटा आमी जर परत झगडी लागपाक गेले जर जाय जाल्यार खुबशे मोठ्या प्रमाणात ताजेर अभ्यास जातली. कारण आमकां अजून पर्यंत एक्झॅक्टली खंयच्या पोट जातीची कितली लोकसंख्या आसा, पॉप्युलेशन आसा हे आता पर्यंत त्या निष्कर्शा पर्यंत आमी पावले ना. जेन्ना मानता की सर्वे चुकल्या नवी करपाक कित्याक सर थोड्या जाणांक दिसता की आपुणूच खंयच्या तरी एखाद्या समाजाचो कैवारी बीन म्हणून सर हांव स्पेसिफिकली सांगपाक सोदता सर्वे खंयसरूच हो 12 केल्लो सर्वे स्पीकर सर लग्नूय जाल्लो आहा सो म्हाका हांव चेंज करना सर हांगासर कशें आसा तर त्यांनी सांगला की खंयच्याच समाजा कडल्यान बी अशी मागणी अजून सरकारा कडेन येवंक ना. हांव करता मरे सर फुडलो सर्वे 2027 जातलो ताज्या उपरांत जेव्हा पयलीं सरकार विचार करतले. पोरण्या गोंयच्या संरक्षीत युनेस्को संवसारीक दायज स्थळा सावन 100 मिटरा भितर बेकायदेशीरपणान बांदिल्लो बंगलो मोडून उडोवपाची मागणी करून विरोधकांनी आयज सभाघरांत बोवाळ केल्ल्यान सोमारा गोंय विधानसभा 10 मिनटां खातीर स्थगीत दवरली. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी हेर विरोधी आमदारांक घेवन सभाघरांत सभापतीच्या आसना सामकार वचून बोवाळ घालो. पोरण्या गोंयांत पुरातत्व म्हत्व आशिल्ल्या संरक्षीत वाठारांत हो बंगलो राजकीय तेंक्या खातीर सरकार मोडिना असो आरोप करीत पोरण्या गोंयचो बंगलो मोडात अश्यो घोशणा आयज विरोधकांनी सभापती मुखार दिल्यो. सरकारान हो प्रस्न न्यायप्रविश्ट आसा अशें म्हणलें तरी निशेध चालूच उरलो. दायज वाठारांत 54 बेकायदेशीर बांदावळी अस्तित्वांत आसात असो आरोप आलेमांव हांणी ह्या वेळार केला. Since the Old Goa Church is designated as the World Heritage Site under UNESCO,
whether the government has taken any precaution to safeguard the same. Under the jurisdiction of Archaeological Survey of India and the Goa Circle, जे monuments आमकां थी आसात ते one is Basilica of Bom Jesus, दुसरी आसा ती Saint Cathedral, तिसरी आसा ती Church and Convent of Saint Francis of Assisi, Church of Saint Augustine चौथे, आणि पाचवी आसा ती Church of Lady of Rosary, sixth आसा ते Chapel of Saint Catherine, and 7th आसा ते Chapel of Saint Cajetan. There are 21 centrally protected monument sites of natural importance under the ASI in Goa. म्हणूनच तुम्ही दुसरा प्रश्न विचारलो तो म्हाका की मास्टर प्लॅन खंय आसा काय म्हणून. मास्टर प्लॅन सून हे करतलो जर जाय देर वेर अ रिक्वेस्ट विच हॅड कम आणि आम्ही तो रिक्वेस्ट आसा तो हांचे कडेन धाडिल्लो कोण आमचे ASI आणि ASI परत आमकां बरयल्ले की आमचे गोवा गव्हर्नमेंटाचे TCP डिपार्टमेंट आसा ताजेर चर्चाय जाल्ली आसा फाटल्या खुबश्या सेशनांनी आता ह्या सेशनान चर्चा जाल्ली आसा की ताच्या आजूबाजूच्या परिसरां भितर इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन येवचे न्ही आणि हे सगळे काम आम्ही म्हणजे कोणाकय खंय त्या म्हणजे युनेस्को हेरिटेज सायट आसा तातूंत भितर कोणाचे इंटरफियरन्स जावचे न्हू म्हणून स्पीकर सर आयज तातूंत भितर कायदे हे सगळे केल्ले आसा बट इट डज नॉट कम डायरेक्टली अंडर the archaeology department of government of Goa आणि तो मास्टर प्लॅन आसा आम्ही तो जो करपी आसात स्पीकर सर तो TCP डिपार्टमेंटा कडेन आम्ही फॉलो अप करतात. एकदा विषय आसा तो TCP कडेन तुम्ही घासलेलाच आसा. जे विषय डिस्कस जाल्ले आसात जे विषय रेस्ट जाल्ले आसात ताका तुम्ही परत काडपाचो प्रयत्न कितें करतात. बट माय डिपार्टमेंट इज नॉट कन्सर्न अबाउट दिस. It is your role as ASI to protect that monument. Why are you protecting that illegal structure? 2008 ते 2016 वर्सा मेरेनच्या गोंय राज्य फिल्म महोत्सवा खातीर नियमावली तयार केल्या जातून वांटो घेवपाक पात्रता 50% गोंयकार आनी 50% भायले आशिल्ल्यान गोंयकार फटवतात. देखून हे 85% गोंयकारांक दवरचे अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी 0 वराक केली. हे विशीं हातून लक्ष घालता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलें. Speaker sir, I wish to draw the attention of the House to the continued use of the outdated Goa State Film Festival Regulations 2014 for the 2025 edition. Speaker sir, अशें जाला की 10th, 11th and 12th edition of the State Film Festival is to be held between the 14th and 17th of August. Regulations for this are meant for films made between 2008 to 2013. म्हळ्यार 5th, 6th, 7th हे टेक्निकल इश्यू आहा. रेग्युलेशन आदली रेग्युलेशन जी हांगा एप्लिकेबल ना ती हांगा लायिल्ली आहा आनी हातून एक मेन इश्यू असो आहा की एलिजिबिलिटी क्रायटेरियान 15% गोवन 85% नॉन गोवन अशें आहा. स्पीकर सर म्हजो डिमांड आसा की एक नवें नोटिफिकेशन इश्यू करचें जातून 85% गोवन आनी 15% नॉन गोवन हे आसचें. फेस्टिवल डिक्लेअर केला तरी कितें पॉसिबल आसा जाल्यार पळयता कारण डिक्लेअर केले गोंयकार भायर पडटलो करता. वापराविणे पडून आशिल्ल्यो सरकारी भौशीक बांदकाम आनी हेर सरकारी खात्याच्यो इमारती आनी खास करून हेडलँड सडा हांगाच्यो इमारती सामक्यो वायट स्थितीत आसात आनी त्यो कोयर आनी हेर समाज विघातक कारवाय करपाचो अड्डो जाला. देखून थळाव्यांक भंय पडला अशें 0 वराक आमदार संकल्प आमोणकार हांणी नदरेक हाडलें. ताचेर जाप दितना मुखेलमंत्र्यांनी हाची दखल घेतल्या आनी पावलां उबारतले अशें सांगलें. The attention of the House is drawn to the concern raised by the people of Mormugao constituency regarding several unused PWD and other government buildings that are in a dilapidated condition, particularly in the area of Baina and Headland Sada. These buildings have become dumping ground for garbage and hotspot for anti-social activities such as drinking, smoking and gambling. The situation has raised serious concern among residents of nearby buildings who fears that the potential collapse of this structure could endanger their lives and property. Steps the government intend to take in this regard. सर तुमका खबर आसा सर तुमका दाखयलेली ती बिल्डिंग PWD स्पीकर सर आमी जाता तितके बेगीन ज्यो डॅमोलिश कंडिशन आहा त्यो मोडून उडयतले बाकीच्यो आतां रिबिल्ड करपा खातीर घेता. सांताक्रूज हांगा MRS सुविधा उबारल्या ताका लागून लोकां मदीं हुस्को पातळ्ळा अशें सांताक्रूजचे आमदार रुदोल्फ हांणी सांगलें
आनी असल्यो सुविधा लोकवस्तीत आसूंक फावना अशें शून्य वराक सभाघराच्या नदरेक हाडलें. Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to location of MRF facilities in Chimla and Santa Cruz village. Because MRF facility जो Santa Cruz जानी हिगा चिमला हा यो क्राउडेड एरिया ना आणि यो तसले एरियान आसूंक ना. यो आमच्या सांता क्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी जी MRF हा ती आमकां ही कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशी हिगा लागीं लोकांच्या मदें घराच्या मदें आसूंक ना. हिगा कितें जाता मूस येता मोठे मागीर एक एक पाट वास येता एक एक पाट कितें जाता कावडे मागीर सुणी मागीर जानवरां. As far as the MRF site is concerned, this site is basically identified by the local body itself. पारंपारीक मीठ काडपी आतां उणे जाल्यात. ताचे कारण म्हळ्यार शारीकरण, कामगारांचो उणाव, व्हाळ आनी कालवे वाट लागप आनी कमी येणावळ अशी आसात अशें आमदार जीत आरोलकार हांणी शून्य वराक मत मांडलें आनी ताका अनुदानीत दरान आधुनीक माखनां दिवची आनी हे पारंपारीक मिठागर वाटोवचें अशें मागलें. Fast decrease in traditional salt farmers. The Mitagar salt pits in Agarwada, Mandre and other parts of Goa are on the verge of extinction due to rapid urbanization, labor shortage, low returns and damage of bunds and canals. The traditional industry part of Goan heritage is fast disappearing. I request the government to provide financial aid, restore bunds, supply modern equipment at subsidized rate and protect salt pans as heritage site to secure the livelihood of salt farmers. Yes, sir. सर हाऊसा मुखाचेर येवन गेला ऑलरेडी आमी स्कीम फॉर्म्युलेट करता आमी सगळा बायोडायव्हर्सिटीचे. म्हापशेचे सहाय्यक निबंधकाच्या कचेरीत वेगवेगळ्या कामां खातीर लोकांच्यो घिट्ट्यो पडटात आनी ह्या कचेरीत अशीर सुवात आसा. लोकांक बसपाक जागो ना, सारके यंत्रणा ना, पार्किंग सुवात ना. ह्यो गजाली आमदार कार्लोस फरेरा हांणी शून्य वराक सभाघराच्या नदरेक हाडल्यो. Honorable Speaker, attention of the House is drawn to the setup of the sub-registrar office in Mapsa, Bardes, Goa, which sees huge number of people attending for various tasks like sale deeds, gift deeds, wills, etc., who jostle in the cramped space with no proper arrangements for sitting, as also no proper mechanism to attend promptly to the people attending the office as per their scheduled appointments, ways not prompt. With added woes of no parking space or facility, steps the government intends to take to attend to these issues. Noted speaker sir. Yes. It's a लोकांक जागो ना उबो रावपाक बसपाक आनी लिफ्ट तरपारी चलना. If that can just be attended. Yes. वेगवेगळ्या सरकारी खात्यान ऑर्डर दिवन लेगीत मोर्मुगोवा पोर्ट अधिकारीन घाल्ली बेकायदेशीर गेट काडूंक ना. हे सामके कायद्याचे उल्लंघन आसा आनी हाचे विशीं लोकांक हुस्को जाला की MPA ही गेट कायमची बंद करून लोकांक वचपाक मनाय करत अशें वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी नदरेक हाडलें. Speakers, are fear and anxiety in the minds of people of Vasco regarding non-compliance of order dated 7/9/25 by Collector South to various government departments with regards to removal of illegally installed gate and compound wall by MPA in total violation of all laws, making it an accident-prone zone, and constant fear that MPA may close these gates. In addition, prohibit public access to the newly built loop bridge. Also growing public resentment against suspicious closure of the Portuguese-era footbridge by the MPT, citing flimsy reasons. This bridge served as a shorter and alternate way for general public school students from Baina to Vasco city, raising doubts MPA's intentions regarding public access. Speaking immediate intervention of Honorable CM before this turns out into a law and order problem. Yes. सर एकूच सांगता एक फुटब्रिज आशिल्लो एक तर ती ऑर्डर काढल्या सर पण एक फुटब्रिज आशिल्लो तांणी आता तो बंद केला आणि रिपेअर करता म्हणटा पण तांचेर सोर्सीजा प्रमाणे कलेक्टर चेक करपा लायता. गोंयच्या सरकारी येवजणेचो लाव घेवपा खातीर स्वताचे मूळ नांवांत बदल करपाचे प्रकार गोंयांत रावपी बिगर गोंयकार करपाक लागल्यात. हाका लागून मूळ गोंयच्या अस्मिताये विशीं प्रस्न उप्रासूंक लागला अशी लक्षवेध सुचोवणी आमदार विरेश बोरकार हांणी आयज विधानसभा कामकाजाच्या वेळार सभाघराच्या वांगड्यांच्या नदरेक हाडून दिली. ह्या वेळार अशा व्यक्तींनी आपले आडनांव पारंपारीक गोंयच्या आडनांवांत बदलपाच्या प्रस्नाचेर आयज विधानसभेत व्हड प्रमाणात बोवाळ जालो जाल्यार चडशा आमदारांनी अशा प्रकरणांच्यो वाडट्या प्रमाणात ह्या वेळार हुस्को उक्तायलो. ह्या लक्षवेध सुचोवणेक जाप दितना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आडनांव बदलपा संबंधीत सगळ्या प्रकरणांचो पुराय नियाळ घेतले आनी तरतुदीचो गैरवापर केल्लो दिसल्यार अशा करप्यांचेर कडक कायदेशीर कारवाय जातली अशें सभाघराक आश्वासन दिलें. सध्याच्या कायद्या खाला आडनांवांत फटींगपणान बदल केल्यार
3 वर्सां मेरेन बंदखणीची ख्यास्त जावंक शकता अशें तांणी नदरेक हाडले. अभ्यासांतल्यान कायद्यांत दुरुस्ती करपाची गरज दिसून आयल्यार आमी गरजेच्यो दुरुस्त्यो हाडटले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. आडनांव बदलपाच्या प्रकरणांत फक्त फॉर्म B बदलतात, मूळ जल्म प्रमाणपत्रांत न्हय अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार स्पश्ट केलां. बिगर गोंयकारांनी पारंपारीक गोंयची नांवां आपणावपाक वाडत वचपी प्रवृत्तीचेर ह्या वेळार खोलायेन चर्चा जाली. आनी इतल्यान गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या 11व्या दिसाचो नियाळ सोंपलो.